एज द फोर्थ स्टेट मिडियान आपले कर्तव्य करपाक जाय की हे लोकां फुडें पावोवपाक जाय, ना जाल्यार इंडिपेंडंट मिडिया तयार जातली पळय. कित्याक सगळे जर मॅनेज जावपाक लागले, सगळे जर फोटीचेच पिक्चर लोकांक खपोवपाक लागले जाल्यार एक दुसरी पॅरलल मिडिया वयर येतली, ना येवची. आसा ती मिडिया फोर्थ पिलर आज मेरेन बरें काम केलां आनी ते फुडें दवरचें म्हणून हांव तुमचे कडेन आग्रह करता की ओपोजिशनाचे आमदार जे उलयतात तांचे कडेन इंटरव्यू घ्या, तांचे कडेन फर्दर क्लॅरिफिकेशन मागा. आनी जें आज स्पिकरान केलां, स्पिकराचो टेन्युअर बरो आशिल्लो, आयचे हातूंत ताणें सामकी घाणकाड केली, सामकें शेंग काडलें. लास्ट स्टेजीर म्हाका तो आतां मंत्री जातलो बितलो म्हणून कितें तरी एक रुमर आसा भितर, तो जाल्यार सुटलो. कित्याक ना जाल्यार ताणें स्पिकर म्हणून एक बरें काम केल्लें. आज जें ताणें सगळ्या मुखेलमंत्र्याचें आयकून जें उलोवंक दिलें ना ऑपोजिशनाक इज कंडेमनेबल एंड इट इज अनप्रेसिडेंटेड इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा लेजिस्लेचर. अशें जावंकूच शकना की स्पिकर कन्सिडरेशनाक येता. खंयचेंय 2 पयशांचें बील पसून कन्सिडरेशनाक जर आयलें जाल्यार ओपोजिशनाक कन्सिडरेशन स्टेजाचेर उलोवपाक रायट आसा. हें करूंक दिवप ना. थंय लेजिस्लेचर सेक्रेटरी ओग्गी आहा, तो स्पिकर ओग्गी आहा, मुखेलमंत्री थंयच्यान रोहन खंवटो सांगता की तेणें मागीर उलय म्हणून. हांचे बापायचें हावज हें लोकांचें दीस इज द हावज ऑफ द पीपल, इट इज पेड फॉर बाय द एक्सचेकर. तूं केन्ना उलय हें सांगपी कोण? कायद्या प्रमाणे कायदो फॉलो करूंक जाय. हो कायदो कितें आहा? कायदो आहा की तुका उलोवंक मेळूंक जाय. आनी अशें ना जाल्यार वील बी फोर्स्ड टू मूव सम अदर कॉन्स्टिट्युशनल मेजर्स अगेन्स्ट देम. कितें तरी करचें पडटलें. ताजेर विचार करूया. हांव लिडर ऑफ ओपोजिशन न्ही, सगळ्यांक बसून उलोवचें पडटलें. दिगंबर कामत said that priority has been given to each and every constituency. Is there anything specific? Ask Digambar Kamath that after having joined the BJP, does he accept that the bus stand in Margaon, which he could not complete when he was chief minister, is still a shed? And even after he joining, not even an announcement has been done. In the GSIDC part of the budget, an announcement has been done to have the bus stand in Kurshane, not in Margaon. So what is the use of him joining? Maybe he will say that I will become minister and then I will do it. That must be his justification. Nothing is done for Margaon. What else has been done? Saying his municipal building is going to be, heritage is going to be. You have to have a master plan for heritage of old Goa. That is important. If you are going to protect the heritage of old Goa, you have to have a master plan for it. If you are going to really protect it for posterity. एक कितें म्युनिसिपल बिल्डिंग आनी आमी कलर मारतलो. कलर खंयचो? कलर दिल्लो पुर्तुगेजांनी. आनी खंयचे कलर आहा? हेरिटेज कलर खंयचे आहा? तेच कलर आमचे. ते पुर्तुगालाक वचून रोहन खंवट्यान पयशे मोडले. 26 कोटी 48 हजार जे मोडले गेल्या 3 वर्सांनी, तातूंत पुर्तुगालूय आहा. सो पुर्तुगालाक वचून तुमी कितें तुमचें करपाचें आहा तें करता आनी ना जाल्यार पुर्तुगेजांनी अत्याचार केला म्हणून उलयता. कितें खबर? आनी कितें सांगता दिगंबर कामत? सांग विचार. ते प्रमाणे 9.9% GSDP आहा, म्हळ्यार ग्रोथ इज एट 9.9%. आमचो सरकार सांगता ग्रोथ इज एट 14.27%. सो दीस इज कंप्लिटली फॉज्ड. 1520 crore रुपीजाचो स्पेशल एसिस्टन्स म्हणजे सेंटरा कडच्यान मेळ्ळा. हो लोन हो ग्रांट न्ही. सो इट इज नॉट पार्ट ऑफ रेवेन्यू रिसीप्ट. इट इज बेजिकली तुवें ते पयशे दिवचे पडटले. सो ते जर मायनस केले जाल्यार हें डेफिसीट बजेट हें हांव एक्सपोज करतलो म्हणूनच सरकारान आमकां उलोवंक दिना. सरकाराचे तिजोरीक फूर पडला. फूर कसो पडला? आज सांगला ते भशेन 150 कोटी जे जिंदाला कडच्यान येवंक जाय आसले ते ताणें घेवंक ना. कझिनो गोंयान लँड बेस्ड कझिनोज जे आहा, 10 कझिनोचे लँड बेस्ड कझिनोची व्हिडिओ म्हजे कडेन आहा, which I can go online. ते लायव्ह गेमींग थंय चालू आहा. 10 लँड बेस्ड कझिनोचे लायव्ह गेमींग काल आमी पळयलेले आहा आनी ते थंय एरिया वाडयल्या तांणी. गॅमलिंग लायव्ह गेमींग जे फक्त ऑफ शोर जाता ते ऑन शोर चालू आहा आनी अशें रेवेन्यू येवपाची संदी सरकार चुकयता आनी आपूण कितें तरी सेटलमेंट तांचे कडेन कोण तरी करता. हें आतां म्हाका दिसता आमी ऑनलायन पोस्ट करचें पडटा. कित्याक एसेंब्लीन जर हें उलोवंक मेळना जाल्यार हें ऑनलायन पोस्ट करप हें साहजीक जाता आनी हें आमकां करचें पडटलें. आयचे परिस्थिती जर पळयल्या जाल्यार सरकारान चीफ मिनिस्टर 2.5 वरां उलयलो आनी 2.5 मिनटां ऑपोजिशनाचें आयकूंक फॉर कन्सिडरेशन स्टेज ताका आयकुपाची कॅपेसिटी ना. हाजे अर्थ कितें? खंयची लोकशाय आहा?
तुमी फाल्यां हाडटले हे बजेट ते बजेट ते बजेट ते सगळे फ्रॉड बजेट फिगर्सांत फर्स्ट आहा तांचेच वयले इंजीन दाखयता की फिगर्स फर्स्ट आनी म्हजे कडेन फिगर आहा आनी ताणेंच दिल्ली आहा. फॉर एक्झाम्पल तुका सांगता एक्शन टेकन रिपोर्टाचेर ताणें म्हणलां की जुवारीची ऑब्झर्वेटरी ती जी आहा ती कंप्लीट म्हणटा वर्क कंप्लिटेड म्हणटा खंयचे कंप्लीट जालां तर सुरवात पासून जावना म्हणटा जुवारीची ऑब्झर्वेटरी कंप्लीट जालां ते वर्क कंप्लिटेड म्हण दिल्लें. सो अशें ते कितेंय उलयतले कितेंय सांगतले आनी ओपोजिशनान उलोवप ना हें तांचो